तो कितल्यान सर शिका भुरगो 12 का 11? सरस्वत कॉलेजीन. सरस्वत कितले स्टँडर्ड? 11? तो फर्स्ट इयर कॉलेज सेक्शन. सर फर्स्ट इयर जाल्यार तो 17 वर्साचो न्हू, 18 म्हणजे मेजर आसूं शकता. म्हणजे पेडणे पुलीस स्टेशनाचे कशे कौतुक करपाचे शब्द आमच्या कडेन ना. जी सकाळी जी दुर्घटना घडली त्याचो उलगडा विथीन 8-9 तासात काढलो. खरेंच ते खूप अभिनंदनास पात्र आसा आणि म्हाका खात्री आसा जे कितें केले ते नक्कीच खंय तरी सरकार तर्फी सुद्धा ह्या पुलीस स्टेशनाचे खंय तरी बरे सत्कार जावचो ही माझी अपेक्षा आसा. कारण इतले रोखडेच करप हे खरंच एक दिलासो आमकां सगळ्या पेडण्याच्या लोकांक मेळिल्लो आसा. धन्यवाद. आज सकाळी इन्सिडंट धारगळी जाल्लो आसा. तेतून एक आमचो भुरगो ऋषभ शेट्टी तेजेर एसिड अटॅक जाल्लो आसा सकाळी. तो स्कुलाक वयतलो आसलो, सरस्वत कॉलेजीक वचपाक बस स्टँडार धारगळी रावलो तेन्ना अचानक एकटो एक्टिवा स्कुटरीचेर येयलो आनी तेजेर एसीड उडयलें तेज्या तोंडार आनी तेजेर पळोवन गेलो तो. अकॉर्डिंगली मागीर तेका तेन्नाच लोकांक थंय कळ्ळें तेन्ना तेज्या बापायक कॉल करून कोणी तरी सांगलें आनी तेका इमिजिएटली GMCन गेलो. तेन्ना मागीर तेज्या बापायन आमकां इन्फॉर्म केलें ऑन द वे आसतना आनी आमी तेज्या बापाय तो पेशंट आसलो तेन्ना फीट नासलो तो. मागीर तेज्या बापायन कंप्लेंट दिली आनी सांगलें की तेजेर एक निलेश देसाय म्हणून आसा तेणी अटॅक केलो. म्हणजे तेज्या चल्यान तेका सांगलेलें तेका जेन्ना शिफ्ट करताले तेन्ना चल्यान आपल्या बापायक सांगलें की तेजेर निलेश देसाय यांनी अटॅक केलो. तो रावपी कळणे दोडामार. ऑफेन्स रजिस्टर केलो आनी आमी आमची टीम फॉर्म केली आनी एक्यूज ट्रेस करपाक हे केली आनी सक्सेसफुली आमच्या टीमीन तेका ट्रेस केलो करसवाडा IDC आनी तेका तुमीच केले की म्हापसा पुलिसांनी? ना आमीच आसले. आमी आमकां मांद्रे पुलीस स्टेशनांनी एसिस्ट केले. म्हापसा पुलीसय आसले एसिस्ट करपाक आमचे इन्वेस्टिगेशनाक. कारण कितें जो विक्टीम जो आसा तेणी ते डिस्क्लोज तेजें नांव केलें. इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. पूण आतां खुबशा हेतून सोशल माध्यमांचेर लव प्रकरण आमी ते सगळ्या एंगलान इन्वेस्टिगेशन करता. पण ह्या टायमार आतां सांगपाक ताणें कितें सांगलें एक्युजान कितें सांगलें ना आमचें इंटरव्युशन चालू आसा. ओके. एक्युजाच्या चलयेचे हें जाल्लें मृत्यू जाल्लो हालीं मेल्यात चली कनेक्शन ह्या विशया खातीर चालू आसा. आमचें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. आमी सगळ्या एंगलान पळयता. आमदारान आतां इन्फॉर्मेशन दिलें बरें ती फूल डिटेल सांगता आमदार न्हू तेतून कितें तर मागीर ना तेजेर हांव कांय कमेंट. ओके येस थँक्यू सर. धारगळी एक हे जालो एसीड मारपाचो प्रकार आनी आतां संशयिताकूय धरलो. तुमी जेन्ना तुमकां तातडीन खबर कळ्ळी तेन्ना तुमी हॉस्पिटलान वचून तेची इन्क्वायरी केल्यात. काय म्हणटात सर? पोलिसांनी बेगीन कारवाई केली काय तुमचे? आयज दुर्घटना घडली आमच्या धारगळी सुक्या कोयणान जे आमच्या ब्रिजाच्या सकयल जे आयज आमचो ऋषभ शेट्ये आयज भुरग्याचेर एसीड मारले जे पळय आयज खऱ्यांनीच वायट दुर्घटना घडली. आनी हे जे पळय हांगा घडटा आनी हेज्या फुडें आनी घडचें ना तें ऑलरेडी सांगलेलें आसा. कित्याक आयज सांजच्या भितर ताका धरतले एक्युजाक आनी आयज ताका धरलेलो आसा. आनी जे पळय आयज काम आमच्या DSP तसोच आमचो PI आयज हेंच्यांनी काम केल्ल्या खूब बरें काम केल्ल्या. जे पळय ही लोकांक हें आहा कितें पेडण्यान आनी केन्ना तरी घटना घडची ना. कित्याक आमचे जे पळय हें आहा PI आनी पुलीस प्रोटेक्शन आहा जे पळय आमच्या पेडण्याक लागून इज व्हेरी बरें काम करता. आनी जे पळय आयज आमच्या हेंच्यांनी जाता तितलो फास्ट आयज आमच्या हेका धरून हाडलो. कित्याक जी ही पळय स्टोरी घडल्या पळय ही खंय तरी लव स्टोरी जे पळय ऋषभ आहलो तो खंय तरी महाराष्ट्राच्या चेडवाक एक तो हे आहले तेजे गर्लफ्रेंड आहले महाराष्ट्राचे. ते म्हाका दिसता तेज्या वांगडा ना म्हटल्यार 2 वर्सां तो हे आसलो 2 वर्सां फ्रेंडली आसलो. आनी तो ते अशें सांगतात कितें तेजे जे गर्लफ्रेंड आहले ते आतां मे म्हयन्याच्या 20 तारखेर काय कितें ते एक्सपायर्ड जाले मेले ते. हेंचो हें कितें आहा जे पळय
आयज चेडवाचे फॅमिली कितें म्हणटा कित्याक हेंच्यांनी ताका मारलें म्हणून तेंच्यांनी ते बापायन तेजेर रिवेंज घेतली, तेजेर हाडून ते एसीड वतले अशें म्हणून तेजो बापूय आतां सांगता कित्याक ऑलरेडी हांव भितर आसलो ताका एक्युजाकूय हाडून तेंच्यांनी हें केल्लो आनी तेणी सगळें हें दिल्लें आसा, स्पश्टीकरण केल्लें आसा कित्याक तो हांगासर आमच्या फॅक्टरीन खंय तरी कामाक वयता. जे पळय तेणी तेज्या तोंडार मारला पळय ते एसीड न्हू, तेणें ऑयलीन कितें तरी ते मिक्स केलां. जे पळय आमच्या टायल्सांक आमी ते एसीड यूज करतात तितून ऑयलीन मिक्स करून ते तेणी तेज्या तोंडार मारले. तेणी ते भाल्लेन हाडले आनी तेतून जग हाडून तेजे ते तोंडार मारले. ऑलरेडी थंयसर ते भाल्लेन ऑलरेडी आसलेले बी बाकीचे उरलेले आनी तो बायक घेतलो आनी तो पळोवन गेलो आनी थंयसर तो आपल्या जॉबाक गेलो जाल्यार हे ऑलरेडी हे आमच्या पुलिसांक इन्क्वायरीन हे कळ्ळें सगळें जे पळय फोन केलो बाकीचे हे आनी जो पळय चेडो आहा हें जाल्लो आहा डॅमेज जाल्लो आसा एक सायडीन तेजी रायट सायडीन तेजी हे डॅमेज जाल्ली आसा ऑलरेडी. तेजे दोळोय म्हाका दिसता ऑलरेडी ताका म्हाका दिसता फुडें दोळ्याकूय तेजे म्हाका दिसता डॉक्टरांनी बरें ट्रिटमेंट दिवन तेजे दोळ्यांनी दिसचे कित्याक एक सायडीन जे सगळेंच ते हें जाल्लें आहा एसिडान काळे पडलेले आहा. जे पळय ऑयल तेणी मारलेली आहा तेजेर ती हांवें वचून हॉस्पिटलान पळयल्लो आसा ताका बॅड कंडिशन ही वील बी क्युअर म्हाका दिसता तो कित्याक 30% असो ताका डॅमेज जाल्ली आसा बाकीचे क्युअर जातलो कित्याक तेणीच ऑलरेडी सांगलेलें आसा जे पळय कोणी तेजेर मारलेले आहा तर खड्डो कसो आसलो म्हणून आनी तेणी ऑलरेडी सांगलेलें कित्याक तेजो बापूय जावंक शकता म्हणून त्या तेजेर क्लुआचेर आयज आमकां ते बरें पडलें आनी जे पुलिसांनी एज फास्ट एक्शन घेवन हांवें म्हटलेलें सान बसून खंयसर तरी हो एक्यूज एज फास्ट धरून दितले आमच्या पुलिसान दाखयतले जाल्यार तेंच्यांनी खऱ्यांनीच बरें काम केल्लें आहा आनी अशेंच तेंच्यांनी पेडण्यांक लागून काम करचें आनी हांव असले खंयसरूच खपोवन घेवचो ना असले हे दादागिरी बी हांगासर पेडण्यान उपकारच्यो ना आनी हांव तुमकां सगळ्यांक हें सांगूंक सोदतां कित्याक हे पळय पेडण्यान घडटा पळय हे भायले येवन घडले कित्याक हांगासरले न्हू तो महाराष्ट्राचो येवन हांगासर तेणी ते हांगासर आमच्या भुरग्याचेर मारले ताका लागून हांगासर आमच्या पेडण्यान आहले आनी हेजे फुडें केन्नाच हें जावचें ना कित्याक ऑलरेडी पुलिसांकूय सांगलेलें आहा जे पळय खंयसर हांगासर भाड्याक रावतात भायले येवन तेंची सगळ्यांची हें डिटेल घेवची आनी तांकां सगळ्यांक रजिस्टर करचें हांगासर जे आयज अश्यो बारीक हें जाता चोरयो जाता खंय जाता ते रातचे बी हे पुलिसांक हें दिल्लें आसा कित्याक तुमी हें करचें म्हणून रातचे आनी हेच्या फुडें असल्यो गोश्टी घडच्यो ना हे ऑलरेडी तुमकां सांगलेलें आसा. थँक्यू.